सर येयला तेन्ना जास्त तेंच्यांनी भर दिला म्हणजे बेसीक नीड ज्या लोकांक लागता तेजेर वॉटर जावं, रस्तो जावं आणि त्याच प्रमाणे सेवरेजाची इतले सारखे कंप्लेंट्स आसताले आमकां आणि सड्याचेर जेटीचेर सगळ्या कडेन काम सेवरेजाचें चालू जाला. सड्याचेर कंप्लीट जाल्लेले आसा, जेटीचेर आतां चालू आसा. तशेंच आयज आसा तो म्हाज्या वॉर्डान स्टार्ट जाल्लेले आसा हाफी मस्जिदासून हनुमान टेम्पला कडेन आणि पयलींचे जे पायप्स आसा ते 40 इयर्स बॅक तेंच्यांनी हे केल्ले आनी तेज्या फाटल्यान कोणीच तेजेर लक्ष दिवंक नासलेलो. खुबशे इश्यू त्याच खातीर जाताले की बारीक गोश्टीचेर कोण लक्ष दिनासलेलो. सराचे हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता की म्हाज्या वॉर्डान खुबशी आतां अशी कामां जाली जी पयलीं केन्नाच जावंक नासलेली. पयलींच्या टर्माक कितलेशे इयर्स जाले जावंक नासलेली खुबशी कामां जाता म्हणून हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता. आनी तशेंच आतां जी पायप आसा ती 80 इयर्स 90 इयर्स पडून तांकां कांयच जावचें ना खंय. सो ह्यो प्रॉब्लम आनी येवचो ना. हेज्या फुडें बीन हांव म्हणटा बरी कामां आसा ती जावनी आमच्या कडसून. आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीची सिरवेज पायपलायन आसा ती कितलीशी वर्सां जाली ओल्ड पायपलायन आसा आनी तेजे लागून तुमी पळयताले कितें सगळे कडेन सिरवेजीचो आमकां खूब इश्यू जातालो आनी स्पेशली आमच्या बायणा एरियेत. आयज सिरवेजीचे आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम घेतलेलें आसा आनी आयजची जी पायपलायन आसा ती ऑलमोस्ट 40 इयर्स ओल्ड आसा जे आमचे ऑफिशलान सांगलेले आसा. सो ती पयली आसलेली 150 डायमिटर आसलेली. सो आतां ती वाडोवन आमी न्यू पायपलायन घालून वी आर मेकिंग इट 300. सो डबल ती सायज करता. सो जो स्मूथ फ्लो जावंक जाय तेजे लागून आमी हे घेतलेले आसा आनी हो एक वायटल प्रोजेक्ट. आतां हालींच आमी सड्याचेर स्टार्ट केलेलो. सो सड्याचेर फूल काम चालू आसा, ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लेलें आसा. जे उपरांत आमी जेटीचेर काम घेतलेलें आसा तेवूय कंप्लीट चालू आसा. तेजे उपरांत आतां आमी बायणा घेतलेले आसा. तेजे उपरांत आमी बोगद्याचेर घेतलेले. म्हणजे जितली इंटरनल सिरवेज पायपलायन जे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा पळय ते सगळे कडेन काम घेवपाक आमी स्टार्ट केल्लेलें आसा. ऑलरेडी टेंडरींग स्टार्ट केल्लेलें आसा आनी सगळे कडेन जी पायपलायन आसा पळय जो आमचो मुरगांवान जो सिरवेजीचो इश्यू आसलेलो तो म्हाका परमनंटली सॉल्व करपाक लागून हांवें फुडाकार घेतलेलो आसा आनी तेज्या लागून आयचो हो बायणाचो जो प्रोजेक्ट आसा आमी घेतलो आसा हो 1.5 CRचो आसा जो तेंच्यांनी हांगा स्टार्ट करता ते. सो ही सगळी जी पायपलायन आसा पळय ती आमची न्यूली विथ डबल डायमिटर जो 300 घालून आमी ते रिप्लेस करपाचो आसा. आनी त्याच प्रमाणे जी मेन पायपलायन आसा जी सड्या वयरसून बस स्टॉपा वयरसून ती आमची लक्ष्मी नारायण देवळा कडसून ती रायट टू सिरवेज प्लांटा कडेन होवूय प्रोसेस चालू आसा. तोवूय आमी बेगीनच्या बेगीन आमी तोवूय टेंडरींग करून तोवूय प्रोसेस स्टार्ट करतलो. जेच्या कारणान जी मेन पायपलायन जी सगळी पायपलायन येवन कनेक्ट जाता आनी मेन पायपलायनसून जो आमकां सदांच पळयता तुमी जेटीचेर पळयल्यार सदांच तो ओवरफ्लो जाता. पावसार आमकां खूब त्रास जाता, सगळे कडेन ओवरफ्लो जावपाक लागता. सो हे परमनंटली हेजें सोल्युशन काडपाक लागून हें काम घेतलेलें आसा आनी हेज्या लागून फूल आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो म्हाका फूल तेंको मेळ्ळो आसा, सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनी तेज्या सपोर्टाचेर आयज आमी सगळीं कामां घेतलेलीं आसा आनी जाता त्या प्रमाणे खंयचोरी. आनी हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता आमच्या आख्ख्या रेजिडंट्साक की जी सिरवेज कनेक्शन तुमची आसा ती तुमी कनेक्ट करून घेवची. तुमी ते पयशांचें तोंड पळोवनाका. कोणा कडेन एफर्ट जायना जाल्यार तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दितले, बट सगळ्यांनी कनेक्ट करून घेवपाचो हो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता. नाजाल्यार कितें जाता ते ड्रेनेजान कनेक्ट केल्या उपरांत थंयसरले जे उदक आसा ते घाण जाता. सो तेज्या लागून सगळ्यांनी आपली सिरवेज लायन आसा ती कनेक्ट करून घेवची. कोणा कडेन एफर्ट जायना तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आमचो डिपार्टमेंट करून दितले अशें हांव सगळ्यांक आव्हान करता. आमच्या आमदारान जे काम करून स्टार्ट केलेलें जे चेअरमॅनशीप जेन्ना मेळ्ळी सड्याच्यान स्टार्ट जे काम जालेलें आमी जाणा आसतले इश्यूज आमचे देस्तोरे कडेन बी हेजो सेवरेजीचो व्हडलो इश्यू आसलेले कितलेच फावटी बी हायलायटूय जाल्या मिडियानूय. आनी तशेंच आमचे फावंडेशन अशें स्टार्ट केलेलें आमचे सड्यार जेटी देस्तेरे कडेन आनी आयज बायणा पावलो. टोटल मुरगांवान इतलें काम स्टार्ट जालां, इतलें डेव्हलपमेंट स्टार्ट जालां. आयज MLAन आमचे भरपूर कामां स्टार्ट केलेलीं आहा. जसो रस्तो डेव्हलप जाला आयज हिंगा इतलो कचरो उडयताले आयज हिंगा हे क्लीन जालां, फुटपाथ क्लीन जालेली आहा. आनी आयज तशेंच आमचे आयज सेवरेजीचें हिंगा एक ओपनिंग उद्घाटन जालां. ताका लागून देव बरें करून म्हाका संकल्प बामणकर बाब संकल्प बामणकर आमचो MLA आनी तशेंच सेवरेज डिपार्टमेंटाचे लोकांक आनी तशेंच कॉन्ट्रॅक्टराक देव बरें करूं म्हणटा. तेणीन हें कार्य घेतलां आनी बरें घेतलां.
या म्हाका दिसता हे 30 वर्सां फाटीचे पायपलायन पयलींचे आतां सराचे नजरेन आयला की लोकांक त्रास जाता म्हणून तेणी नवो घालपाक हिंगासून मारुती टेम्पल पासून नवें घालपाक चिंतता. तुमी जाणा जायत एक मॅडमीन बरें काम केलें संकल्पाचे हेजेर आमचे MLAचे जर हिंगा लोक कचरे उडयताले तें काम बरें करून दिला आनी फुडें बरें काम करतलो म्हणून हे हांव इच्छा जाहीर करता आनी सगळ्यांचे तेंको आसून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आज जे सेवरेजीचे नवी पायपलायन घालपाची ते इनॉग्रेशन केला तें हांव बरी गोश्ट म्हणटा. कित्याक आमी हांगाच रावपी 40 वर्सां पयलीं पायपलायन हांवें बी घालतना पळयल्लें आसा बरें डेव्हलपमेंट जाता म्हणून. आज 300 मीटर डायमिटराचेर कळटा आमच्या MLA साहेबान संकल्प आमोणकरान जे इनिशिएटीव घेवन केला पळय ती बरी गोश्ट वाखाणण्याची गोश्ट. कित्याक हांव पळया की दर फावटी पावसान भितर न्ही ओवरफ्लो जाताले आनी आमी कंप्लेंट करताले कळ्ळें न्ही. आतां हे कंप्लेंट जावपाचें फुडें जावचेंच ना अशें हांव चिंततां कळ्ळें न्ही. आनी फुडें आमचे MLA संकल्प बाब आसा पळय बरी कामां घेवन येतलो. जे गरजे आसा लोकांचे गरजे आसा ते करूं येतले. ताका देव बरें करूं म्हणटा संकल्प बाब आनी अशेंच तेंको येवनी सगळ्यांचो आनी अशेंच काम जावनी आमचे लोकांचे एक म्हणटा देव बरें करूं.